सध्या म्हादयची ज्यो चर्चा सध्या असेंब्लीन सुद्दां गाजत चल्ला आनी लोकांच्या मनाने निर्माण एक प्रश्न निर्माण चल्ला की म्हादयचेर कितें उत्तर मेळटलें. पळय असेंब्लीन म्हाका न्ही पयर आमच्या चीफ मिनिस्टराचें उत्तर दिलें की आतां आमी तेंच्यांनी एक्सटेंशन केलां म्हणजे उदक वळोवपाचें काम केलां तेका आमी याचिका घालतले म्हणून. लज दिसता म्हाका 2023 पासून आयकता आमी की कर्नाटकाचें सरकार आसा तें एक्सटेंशन करीत आहा. तो राजेंद्र केरकर इतलो बोवाळ मारीत आसा, तो प्रशाल बोवाळ मारता, ते सगळे म्हणटा तेणें प्रवाह म्हणून केल्लो, ते सगळे इन्क्वायरी करपाक ते पळोवपाक बी सगळे हे कशें कांयच ना. आनी आतां तो सांगता आमी याचिका घालतले म्हणून. याचिका घालतले म्हणजे कितें? इतले दीस तूं तो न्हिदलोलो. अरे मादई मा म्हटल्यार आवय जाली, तुवें तेका असेंब्लीन आवय म्हटली, म्हटल्यार दही जाली आनी दही म्हणजे पवित्र हेका आमी ते वापरतात असो जालो तिचो अर्थ. कितलो सुंदर ते म्हादयचें हें आसा आनी ती आमकां आसा आनी ते कर्नाटकाचे लोक बिंदास व्हरता. तेंचे हें आसा तो चीफ मिनिस्टर आसा तो प्रायम मिनिस्टराक मेळपाक तेका वता, तो काँग्रेसचो वयल्या तो वचून तेका मेळटा आनी तुमी रुलींग पार्टीचे जावन तुमी तेंकां प्रायम मिनिस्टराक मेळपाक वचना. इवन तुमी थंय वच जाल्यार ते बुके घेतात तेका दाखयतात तोंड, ते तुमचो तो गब्बर बिब्बर व्हरतात तुमी आनी तेका तोंड दाखयतात आनी पळोवन येतात. तुमी थंयसर उल्लेखूच करिना कित्याक तुमकां थंय दाबलें जाता. बाबा ते कर्नाटकाक पळय आसा, आज काँग्रेस आसा, फाल्यां आमचें राज्य येवंक जाय थंय आनी म्हणूनच गोंयकारांचेर तुमी अन्याय करता. गोंयकाराचेर तुमी अन्याय करता. तुमच्या चेराक लागून तुमकां कोणाचें पडून वचोंक ना. लज दिसता 3 वर्सां पासून चल्लेली भानगडी आनी आतां सांगता याचिका दिता. कोठ्यांनी पयसो त्या एडवोकेटाक मोडटा. कितें करता ते आदोगाद करते आदोगाद. आनी खरें म्हणून जाल्यार त्या जाग्यार वचोन पळोवपाक जाय आसलें कितले एक्सटेंशनाक केल्या, कितें केलां तो फोटो बिटू सगळे काडून आमचे सुप्रीम कोर्टान दाखोवपाक जाय आसलें. ते तसलें कांय ना. ती पंगम आनी टीम आसा पळय तो कांय कामाचें ना. अरे पयसो फक्त तुमी लोकांचो घेवपाचो आसता. तुमचें काम कितें? म्हादई कोणाची? म्हादई कोणाची? आमची म्हादई. तुमी जेन्ना असेंब्लीन बिंदास आपली आवय ती म्हणून जर सांगता, आवय कोण तरी ओडून व्हरता आनी तूं आतां 3 वर्सां प्रचार आजून तुवें याचिका घालूंकूय ना. घालूंक ना, घालतलो म्हणटा तूं. म्हणजे कितें? हेचो अर्थ कितें? इतले लोक जे आरड मारता, ती निर्मला ताई दिदी आमची आहा ती बोवाळ मारता, तो राजेंद्र केरकर, तो प्रशांत सगळे बोवाळ मारता. आमी टायम टू टायम म्हादईक लागून उलयता. अरे कितें चलयलां तर म्हाका कांय कळना चीफ मिनिस्टराचे. म्हणजे तुमकां ती म्हादई आमची आहा ती आमकां हाडपाची ना. आमकां हाडपाची ना तुमकां. तुमचे दाखोवपाचे दाग एक आनी चावपाचे दात एक. आवय म्हणटात तुमी तिका आनी तिका काबार केली तुमी. अरे फाल्यां आमकां उदकाक लागून आतांच ते वाळपयचे तुमकां खबर ना. हितून कितें म्हणटा ते नोव्हेंबरान आनी डिसेंबरान लोकांक पळय उदकाक लागून त्रास जाता. तेंचे झरे आसलेले मे म्हयन्या पर्यंत ते झऱ्याक उदक मेळटालें. आज त्या म्हादईक लागून तांकां त्या झऱ्यांक उदक ना. लज ना तुमकां? लोकांच्या कुस्तार तुमी त्या खुर्चेर बसता आनी लोकांक कितें जाय तें तुमचे कडेन आसना. फायदो कितें? म्हाका खरेंच काल तेजे तो स्टेटमेंट आयकून म्हाका अशें दिसता गे बाय आजून हेणें म्हादईचें एक्सटेंशन करता म्हणून केन्नाच्यान बोवाळ चालला आनी तेंचो तो चीफ मिनिस्टर वचून ताका मेळोन येता अप्पा कप्पा तो. आनी हो कितें काय म्हटल्यार आमचें कांयच ना आतां याचिका घालतलो म्हणटा. आनी ऑपोजिशन कितें आयकून घेता तेजें? तो प्रभाव केलो लोकांक दाखोवपाक झेत काय त्या प्रभावाचो उपयोग जालो ना. कितें काम केलां त्या हेणें? एक्स्ट्रा म्हणून कमिटी केली. अरे तो बदामी का अदामी आहा पळय तो खरोच बदनाम करता आमकां. तेजें नांवूच बदाम आमकां बदनाम करीत वयता तो आमकां कांय बरें करपाचो ना. शेवटी तो आपल्याच गांवाचें बरें कल्याण करतलो. तो आमचें कल्याण करपाचो ना. पण तुमी तरी सादूर जायत मरे. तुमकांय सादूर जावपाचें ना. लज दिसता बाबा. इतलीं वर्सां चल्ला तेणें खावन काबार केलो पण आमकां खबरूच ना अशें म्हणटले तुमी. हे खरें म्हणून जाल्यार तुमी त्या खुर्चेर सुद्दां बसपाचे लायकीचे ना. तुमचे कडेन एक काम सांबाळना. आपली वस्तू राखूंक तुमकां कळना. लोक आज हांगासर इला पिला घालूंक लागले, दोंगर बिंगर सगळे कापूंक लागले. आमची कितें आसा पळय नश्ट करपाक लागले आनी तुमी असेंब्लीन सांगता ना याचिका घालतले म्हणून. वा बरी मजा. लज दिसता म्हाका लज. कितें जाणा मरे तुवें जेन्ना चीफ मिनिस्टरा म्हादईक आपली आवय म्हटली आमकांय बरें दिसलें, अभिमान दिसलो
की जावं म्हादईचें आमचें कितें तरी बरें जातलें पूण खंय रे वयल्यान आवय म्हणून तिका काबार केली जालें. मॅडम तुमकां दिसना एखाद्या अपोजिशन पार्टी आनी सोशल वर्कर्स रस्त्यार देऊन आपले हे जे म्हादय हाजेर अरे आमी तुका खबर ना सगळे NGO एक जाल्ले सगळे सोशल वर्कर एक जाले आनी सगळे येद्दो व्हडलो आमी हें केलो लोक कितले येयले ते पळोवन तर हे भिले म्हणून तर ते उरले तितले दीस ना जाल्यार आवय हे आपल्या खुर्चेक लागून खंय केन्ना कोणाक विकतले म्हणून खबर ना आपल्या खुर्चेक लागून लोकांक कळपाक जाय. आज तुका सांगता पेडण्यान उदकाची हे ते चोडना पळय त्या चोडणान लोकांक उदक धड मेळना खंय. आज कुमारजुव्याचे काल आमदारानूय सांगले आमकां उदक मेळना म्हणून मागीर तुमची परिस्थिती ही आसा ती कोणें करून दवरल्या तुमीच न्ही. असलें जाल्ला हे लोकांनी बोवाळ मारले कितें केलें म्हणून हेंचे कान में जू तक ने रेंगती म्हणटा पळय असली हेंची परिस्थिती. हे आपल्याक जाय तशें हुकूमशाहीच करतले. हेंकां मरे खरें म्हणून जाल्यार लोक दारार येता पळय तेन्ना हेंकां लोकांनी धांवडोवंक दिवंक जाय. आतां पळय ना लोक हेंच्या मिटिंगेक वचना म्हणून ऑफिसर गव्हर्मेंट सर्वंट आसता पळय तांकां थंय व्हरून बसयतात नाजाल्यार इस्कॉलाच्या भुरग्यांक व्हरून दवरता. होच जर तेको तसोच चालू दवरलो लोक हेंच्या मिटिंगेक सुद्दां वचपाचे ना. तेन्ना हेंकां मरे अक्कल येतली आमी लोकांचे गोंयच्या लोकांचें काम करपाक जाय म्हणून. हे निर्लज्जम सदा सुखी